वयल्यान तुझे सरशी बापा, सद्वंदारा आमच्या सर्वांच्या. बापूय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगाचो, पोडा मोगान पडचेक पळेवचो. बापूय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगाचो, व्हडा मोगान पडजेक पळेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा समोर आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सवे आसू. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. दुग्धन सांगाता. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयण्यांनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोहड अपराध. ह्या पासून संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण्यांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परातून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्या काकूट कर, सुम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुम्या काकूट कर, सुम्या काकूट कर. प्रार्थया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुज्या पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घालून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलाय. हे देणे दिसान दीस वाडून संपूर्णायेक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बसयलेलें दायज जोडूंक आमकां मैपासान फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांचे येता आनी राजवड चलयता सशनाच्या सशनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. सुटका मेळटच पेद्रू आनी जिवांव आपल्या जम्याशी फाटीं गेले आनी प्रधान याजकांनी आनी मालगड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हणलें तें सगळें तांकां सांगी लागलें. तें आयकून तांणी सगळ्यांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबारून हे परी मागलें. सर्वेस्परा, अंतराळाच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तांतू आसलेल्या सर वस्तूंच्या रचणारा, तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मारिपात तुवें म्हणलें. राष्ट्रांक कित्याक उचांबळ जाल्यांत, परजा कित्याक व्यर्थ योजना करनासात, प्रितुमेचे राय उपराटल्यात आनी राजपालांचो सांगाधर देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोवंक सोदतात. खरेंच हेरोद आनी पोन्स पिलात हेर जातीच्या लोकां आनी इस्रायल परजे सांगाता मेळून तुवें मागलेल्या तुजे भाग्यवंत सेवका जेजू विरोध ह्या शहरांत सांगाता मेळ्ळे, अशें जे तुजे पदवीन आनी जाणवायेन घडलें म्हूण ठरायलें.
ते ताणी कार्याक हाडले. आतां सर्वेस्परा तांच्या बेश्टवण्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतर धैर्यान परगटिशें कर. तुज्या भाग्यवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक, खुणां आनी आश्चर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणें करीत आसतना ते जमो जाल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचें उतर परगटूंक लागले. देवाचें उतर हे वाखाणणी तुका श्लोक. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी, ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी, ती सुभागी. राष्ट्रांक कित्याक उंचांबळ जाल्यात, व्यर्थ उलोवण्यान जनांगां गुणगुणतात कित्याक. प्रितुमेचे राजा अधिपती पितुरी चलयतात, सर्वेस्पराचे आनी ताचे मुखेल्यांचे विरोध पेंकाड बांदूंक सोदतात. येया रे आमचेर घाल्ल्यो सांकली तुटोवया, आमचे मोदें तांचे झू मोडून उडोया, अशें ते म्हणटात. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी, ती सुभागी. सर्गा पाठार बसोल्लो तांकां हांसता, वय सर्वेस्पर तांकां केंडून हांसता. उपरांत रागान पेटून तांकां तो बेश्टायता आनी आपलो क्रोध चडतो म्हणटा. हांवेंच म्हज्या रायाक विंसून सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी, ती सुभागी. Alleluia, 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 Alleluia. Krista सांगाता, जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गीच्या वस्तूंनी तुम्ही अत्रेकतात. थंयसर सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा, बसून आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरसी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडल्लो सिकोणदार म्हूण आमी जाणा. आपणा सवे देव आसले खरीत तूं करताय तसलीं आश्चर्यां कोणाच्यान करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतच हांव तुका सांगतां, परत्यान जल्मले खरीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांगचें ना. निकोदेम ताका म्हणलो, मनशान मातरो जातच परत्यान जल्मूचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयच्या कुशीन परतून रिगून ताणें जल्म घेवयेतवे. जेजून जाप दिली, सतच हांव तुका सांगतां, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले करीत कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्तामासांत जल्मता तें रक्तामासच,
आत्म्यांतान जल्मता तें आत्मीक स्वरुपाचें. तुमी परतून जल्मचे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजा पावनाका. वारें आपणा कुशी आसा थंय वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आनी ह्या माध्यमा वरवीं देवाचें उतर आयकतल्या म्हज्या भावा भयणीनो, देवाक आमी आज अर्गां दिवया. देवान हो नवो दीस आमच्या जिवितांत उक्ते केले पासून जिविताचें देणें आयच्या दिसा फावो केल्ले खातीर आयच्या दिसाचो उजवाड ताणें आमकां फावो केल्लें आसा. ह्या खातीर देवाक आमी आज अर्गां दिवया. आयचीं वाचपां बळादीक जावन आसात आमकां पोशण करचे खातीर, आमचें मिसांव कितें जावन आसा ह्या संवसारांत दाखोवचे खातीर. पेद्रू आनी जुवांव बंदयेंत आसले. कित्या खातीर तांकां बंदयेंत घाल्लें? देवाचें उतर ते परगट करनासले, त्या खातीर तांकां धन बंदयेंत घाल्लें. सुटका मेळटच आज ते बळादीक रितीन देवाचें उतर परगट करनासात. कोणाकच भियेनासतना, कोणाचीच पर्वा करिनासतना, कोणाचोच अभिप्राय चिंतिनासतना, तो कितें म्हणटा, ह्यो कितें म्हणटा, कितेंच लेखी नासतना देवाचें उतर बळादीक रितीन ते परगट करनासात. इतली तांकां आडकळ आयल्यारी ही आडकळ ताणें काड म्हूण मागूंक ना. ताणें मागलें, दी आमकां छाणवाय देवाचें उतर परगट करचे खातीर. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाच्या उतराक बळ आसा, सकत आसा. जिवीत संपूर्ण तरान बदलूंची सकत ह्या उतराक आसा. ही बरी खबर जावन आसा. आज आमचें जिवीत बदलावण करूंक शकता. जे मापान कितल्या मापान आमी हें उतर आमच्या जिवितांत कार्यागत करूंक सोडटा, आमच्या जिवितांत काम करूंक सोडटा, त्या मापान हें उतर आमचे थंय पुर्ती जाता. त्या खातीर ह्या उतराक बळ आसा. जेन्ना हें उतर तें परगट करता आसतना, मागणें तें करनासतना, दी आमकां तुजो हात, दी तुजो आमकां आदार तुजें उतर परगट करच्याक. जेन्ना तें मागून आसतना तो जमो आसलो थंय ही जमीन थंय हाल्ली आसा. तो जागो जमो जाल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली आसा. कित्याक ह्या उतराचें बळ तितलें बळादीक जावन आसा. आज हें उतर आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत बी हालोवंक शकता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, इतलीं वर्सां आमी हें देवाचें उतर आयकल्लें आसा. हें उतर जें कितें हांवें अनुभव केल्लें आसा, जें उतर हांवें आपडलें आसा, जें उतर हांवें म्हज्या जिवितांत स्विकार केल्लें आसा, ह्या उतराक हांवें साक्षी दिल्ली आसा. हे प्रश्न विचारचें हर एकल्यांनी गरजेचें जावन आसा. कितें जावन आसा म्हजी आनी तुजी समस्या? निकोदेमा भशेन निकोदेम कितें जावन आसलो? तो एक फारिजेवाच्या वर्गांतलो अधिकारी. रातीक तो गेलो. कित्या खातीर? भियान. आमकांय हर एकल्यांक भें आसा. उक्त्यान ही जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करचे खातीर, जेजू क्रिस्ता विशयान 2 उतरां उलोवचे खातीर, जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवचे खातीर आमकांय भें आसा. त्या खातीर हो भियान. कित्याक हो फारिजेवाच्या वर्गांतलो. फारिजेवाचें काम आमकां खबर आसा. जेजू क्रिस्ताच्या कामाक आडकळ घालतले मनीस. जेजू क्रिस्ताचे ते विरोधी जावन आसले. जेजू क्रिस्ताक खरी एक रितीन ते प्रश्न करनासले. बरें काम करता आसतना आडकळ घालतले मनीस, कायदे कानून पाळटले मनीस. आनी जेजू क्रिस्त आनी निकोदेमाचें संभाशण आमी आयकलें. जेजू क्रिस्त निकोदेमाक सांगता, परत्यान जल्मची. परत्यान जल्मले करीत कोणान देवाचें राज पळोवंक तांचें ना. परतून जल्मचें. त्या देखून निकोदेमस म्हणटा, आवयच्या गर्भांत परत वयचें. म्हातारे जाल्यान कशें वचचें आवयच्या गर्भांत? वो आवयच्या गर्भांतान भायर येल्लें बाळशें कशें परत वचूंक साध्य ना. त्या खातीर परतून जल्मचें म्हळ्यार उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मचें.
आमी हर एकल्यानी पविस्थान घेतलें आसा. पविस्थाना मुखांत हें मिसांव आमकां मेळ्ळें आसा आनी देवाचीं भुरगीं आमी जाल्ले आसा. आनी कशें तें सांगून आसतलें हांगा जुदेव हे विंचून काडिल्ले लोक आनी ताणें चिंतलें आमी विंचून काडिल्ले लोक जुदेव लोक आनी आमकां बाय रायट आमकां हक्क आसा आमी देवाच्या राजांत रिकचें. आमी पविस्थाना मुखांत क्रिस्तांव जाल्या वय. पूण हें मेळ्ळें देवाचें जिवीत आमी कितल्या मापान जियेले आसा, कितल्या मापान देवाचें उतर आयकल्लें आसा, आमच्या जिवितांत कार्यागत केल्लें आसा, गरजेचें जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त हांगा सांगून आसा रक्तामासांत जल्माता रक्तामासच आत्म्यांत जल्माता आत्म्याच्या स्वरुपाचो मनीस तो जावन आसा. त्या खातीर हें उतर आमकां गरजेचें जावन आसा. वारें खंयच्या वशेन येता, खंय तावन येता तें आमी नेणाव, पूण ताचो आवाज आमी आयकता. येवचो वारो ताचो आवाज आमी आयकता. आनी हें जावन आसा अशें पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मले मनीस ते खंयच्याय दिकेनी वचूंक शकता. वारें वळटा त्या कुशीन ते वेतात. हें उतर आमकां सांगून आसा. संपूर्ण तरान देवाचेर विस्वास आसलो मनीस, देवाचेर पातयेनी दवरलो मनीस वारे भशेन जावन आसा. कित्याक देवाचेर संपूर्ण तरान ताका विस्वास आसा. इस्रायल परजेन कितें केलें, देवाक जाय जाल्ले बरी ते वचूंक ना, देवान धाडचे जाग्यार ते वचूंक ना. आनी कितें केलें आसा, तांचो देव जावन आसलो बद्रती, तांचो देव जावन आसलो तांची योजना, तांचें चिंतप. तर मोगाच्या भावा भयणू, आमी सगळीं घरांत आसा, लॉकडावन ह्या परिस्थितींत आसा. हो वेळ निकोदेमा भशेन कशें जेजू क्रिस्ताक तो भेटूंक आयलो, हो वेळ जावन आसा जेजू क्रिस्ताच्या संबंधांत वाडचो. हो वेळ आमकां दिल्लो आसा कुटुंबा सांगाता करचो. वेळ देवान आमकां फावो केलो आसा आमचें जिवीत नियाळचें, आमची पातकां नियाळचीं, जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक मोगाचेर आमी तेंकून रावचें. तर मोगाच्या न्हू हें उतर आयच्या दिसाक आमकां प्राप्त जाल्लें आसा. हें उतर स्विकार करया आनी 100 वांट्यांनी फळ दिवच्याक देवाचो आदार मागया. आमेन. तन्नमचे वोपसितांव बापा, मन आमचे अर्पितांव तुका, धन आमचे भेटयतांव तुका. काण घे बापा, वायन हुंडो तुका भेटोवचो, साक्ष आमच्या कश्टां वावराचो. घे तूं मोग आमच्या काळजाचो, काण घे बापा. तन आमचे वोपसितांव बापा, मन आमचे अर्पितांव तुका, धन आमचे भेटयतांव तुका. काण घे बापा. तन आमचे वोपसितांव बापा, मन आमचे अर्पितांव तुका, धन आमचे भेटयतांव तुका. काण घे बापा. मुच्या भावा भयणीनो, मुचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सगळ्या आदण्यांच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता. आनी जशें इतल्या व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उचारो व्हरतो परमीत संतोश आपणाक फावो करता म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसाक तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो. संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जेवण जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळती धरा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जे बोनीस कळपती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी, तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. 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 आमच्या सडवणराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझे कुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान येतरेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोमी आमचे भोगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव आमचे पक्षे नासल्यार कोण आमचेर गुन्यांव मांडतलो. ना तलवार ना तत्वार मोक्ताचो सदां बाळतलो. सोमी आमचे भोगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव आमचे पक्षे नासल्यार कोण आमचे गुन्यांव मांडतलो. प्रार्थुया. भोव मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांचे समरणीन तुज्या साश्णीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. आलेलुया आलेलुया. Alleluia, Alleluia, Christ मरणांतलो जीवन जाला आनी केदीस मोराचो ना. पास्काचे ते सकाळी
शिळा लोटल्या त्यावेळी अंकार दुस्पाटलो सूर्य उदेलो जेजू पुनर्जीवन झालो संसारार प्रकाश पाकलो